You learn to control your tongue. You're a doctor. Don't force me to act. Put your hands out first when you're standing in front of me. I generally don't lose my cool. But you have to behave yourself. However much you're loaded, you will talk properly to the patient. And guide the patient. Urban health center and चल हांगा चल म्हण तू कित्याक रावला ना कित्या खातीर जॉब घेता गव्हर्मेंटान उलोवपाक रीत आसूंक जाय तुका तू डॉक्टर तू मास्क काड पयली म्हाका तोंड पळोवंक जाय तुजें सांबाळून एका सस्पेन्शन ऑर्डर काड with your bloody ego. I said I am telling you what I am saying. You are not authorized to speak when I am speaking. You please go. दूसरा CMO घाला. I'll issue the note for suspension. You get out from here. आता थोड्या वेळा पयलू एक व्हिडिओ जो आसा तो व्हिडिओ आमी पळयलो तो म्हणजे गोंयचो हेल्थ मिनिस्टर तसो TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे GMCन येवन कॅज्युलिटीन वचोन जो CMO आसा डॉक्टर आसा तेका सस्पेंड करपाचो कित्याक तो सारको पेशंटाक हँडल करिनासलो पेशंटा कडेन उलयना सारको आनी खुबशी एलिगेशन्स तेजेर घातली आनी तेका सस्पेंड करून एक आतांच न्हू फुडें वचून 2 वर्सां वचून सस्पेंड करतलो अशी स्टेटमेंटां आनी विधानां आनी गोंयच्या लोकांची भलायकी सारकी उरपाक लागपाक जाय म्हणून अशी स्टेटमेंट्स तेणें केली आनी हें नाटक अशें म्हाका दिसता कारण कितें आसा कित्याक प्रत्येक वेळा GMCन येता अशे व्हिडिओज काडटा व्हरता मात तेजे सोल्युशन्स कांय जायना एवरी टायम हांकां सस्पेंड करता आनी तेजे फुडें मागीर कांयच जायना सदांच विश्वजीत राण्याचो अशी स्टेटमेंट आसा आनी आतां विश्वजीत राण्याक एक्सपोज करपाचो टायम येयल्लो आसा कित्याक एवरी टायम तेका लास्ट टायम पासून सांगलेलें की तुजो लक्ष जो आसा तो TCP डिपार्टमेंटाचेर दवरपाची गरज आसा आनी TCP डिपार्टमेंट तुजो एक व्हडलो पोर्टफोलियो आसा जो कॉन्ट्रोवर्शियल पोर्टफोलियो आसा एवरी नाव एंड देन तुवें गोंय सोंपोवपाचो हो प्रयत्न केल्लो आसा तशेंच हो BJP सरकार आनी BJPचे जे चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हो तेका कांयच म्हणिना तो आपणाक जाय तशी मनमानी करता हांव तेंच आयज घेवन येयल्लो आसा आनी रिसंटली म्हटल्यार 5 जून 2025 हेका एक सरकाराचो ऑफिशियल गॅजेट आउट जालो आनी ऑफिशियल गॅजेटान एक ऑर्डर आउट जाल्ली आसा डिपार्टमेंट ऑफ टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग आतां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयान टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हटल्यार प्लॅन करपाक जो जाग्याचो मॅप आसा कंटूर आसा हो मॅप करपाक लागून हे डिपार्टमेंटांतले आनी खंय ना खंय सारकी प्लॅनिंग जावची म्हणून हे डिपार्टमेंट आसा पण हांगा अशें दिसता हे डिपार्टमेंट फक्त गोंय सोंपोवपाक उठलेलें आसा हे गोंय दिल्लीकारांक भायल्यांक विकपाक उठलेलें आसा आनी गोंयचे निसंधान करपाक उठलेलें आसा विधानसभेन आमी कितलेच फावटी हे उलयल्ले आसा विधानसभेच्या भायरूय उलयल्ले आसा TCP डिपार्टमेंटाच्या भायरूय आमकां भितूर वचपाक पासून येवना आमकां भायर रावचें पडलें प्रोटेस्ट करचें पडलें पण हे आयचे हे गॅजेटान हांव गॅजेटाचो ऑर्डर नंबर सांगता 1/3 TCP पार्ट फायल 2017-19 1047 dated 30 May 2025 सो ह्या दिसा हेंचो हे जाल्लो पण हो गॅजेट आउट जाला 5 जुनाक आता हितून कितें आसा गव्हर्नमेंट इज प्लीज टू ऑर्डर ट्रान्सफर ऑफ द फॉलोइंग ऑफिसर्स ऑफ द टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट इन पब्लिक इंटरेस्ट विथ इमिजिएट इफेक्ट आता हे डिपार्टमेंटाचे थोडे ऑफिसरांक TCP डिपार्टमेंटाचे थोडे ऑफिसरांक ट्रान्सफर केल्या म्हणटा आता ट्रान्सफर केल्या पळय आता तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो की आमी आमचो जो प्रोटेस्ट आसा हो TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर दवरिल्लो आनी भायर दवरून आमी 2 डिमांड घातलेले एक डिमांड घातलेलो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट जे आसा तेका स्टॉप ऑर्डर इश्यू करची TCP डिपार्टमेंटान तशेंच ग्रँड हायद्राची रिटेनिंग हॉल जी आसा तेका स्टॉप ऑर्डर इश्यू करची आनी ते डिमांडाक बसोन आमकां दोनी एका यश मेवलें आनी तेन्ना जो ऑफिसर आसलो टाउन एंड डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसलो तो म्हणजे प्रकाश बांदोडकर हो प्रकाश बांदोडकर तिसवाडीचो टाउन प्लॅनर आसलो आनी तेका ट्रान्सफर करून साउथ डिस्ट्रिक्टाक घातलेलो आसा आनी हाडला कोणाक हाडला अशोक कुमार कोण आता अशोक कुमार हांव तुमकां सांगपाक सोदता अशोक कुमारानूच ती परमिशन्स जे वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाक आसा तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करिनासतना इन्स्पेक्शनाची डेट घालिनासतना हांकां वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाक परमिशन दिली आनी अशोक कुमार आनी तेजे बाकीचे वांगडी जे आसा तेजेर सिग्नेचर्स आसा तो अशोक कुमार डेप्युटी टाउन प्लॅनर आता तेका चार्ज दिल्ली आसा तिसवाडी झोनाची आता हे कित्याक लागून केला आता तुम पळया हे एवरी नाव एंड देन हो जो विश्वजीत राणे आसा हो आपणाचे भपके फोडटा व्हडली शाणपणां सांगता पण गोंय विकपाक उठलेलो आसा गोंयचे निसंधान करपाक उठलेलो आसा आनी हे कित्याचेर सांगता तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयान एक कायदो हाडलो तो म्हणजे पयलू कायदो आसलो 16B आनी 16B मागीर स्क्रॅप केलो बंद केलो थंय व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी जाली लोकांनी प्रोटेस्ट केले आनी मागीर जो कायदो हाडलो तो 17-2 17-2 प्रोटेस्ट जाले ते कोर्टान गेले
आणि मागीर अनेक कायदो हाडलो, तेजेरूय आमी ओपोज केले. 17(2) ओपोज केले. मागीर अनेक कायदो हाडलो, तो म्हणजे 39A. आता 39A कितें? 39A म्हटल्यार तूं आपणाची माझी समज प्रॉपर्टी आसा आनी हांव माझी प्रॉपर्टी कन्वर्ट करपाक सोदता, हांव ती लँड यूज चेंज करपाक सोदता. ती नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसूं, तो ऑर्चर्ड लँड आसूं, तो एग्रीकल्चर झोन आसूं, वॉटेवर कितें आसा तो जागो आसा तो आपूण कन्वर्ट करूंक सोदता. ती अप्लाय करपाची आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागपाची की असो असो जागो आसा, हो आपणाचो सेटलमेंटान घालचो. आता हें कितें आसा, हें केस टू केस. आता केस टू केस म्हणटा पळय आमी, ती हांव तुमकां दाखोवंक सोदता. कित्याक हेजे नोटिफिकेशन आवट जाले तेन्ना खूब जाणांनी अप्लाय केले आनी अप्लाय करून ते पेपराचेरूय आवट जाले. आनी पेपराचेर आवट जाले, तितून सजेशन्स आनी ऑब्जेक्शन्स कितें आसा ती तुमी रिप्लाय करची म्हणून आहली. आनी तितून आमचे सांत आंद्रे मतदारसंघाचेय हें आहलें. आनी हो 39A अमेंडमेंट जो आसा तो हांव विधानसभेन ओपोज केल्लो. आनी तेन्ना हांवें सांगलेलें की गोंय हें काबार करपाक उठलेलें आसा आनी हो 39A गोंय सोंपयतलो आनी हो विश्वजीत राणे हें गोंय सोंपयतलो. गोंयचो जो निसंधान आसा हो विश्वजीत राणेच्या हातीन जातलो. आनी तेन्ना विश्वजीत राणान असो स्टेटमेंट केल्लो की तुका एकट्याकूच हो ओपोज आसा आनी बाकीच्या 39 आमदारांक हें जाय म्हणून. आता हो स्टेटमेंट कित्याक केला हो विश्वजीत राणाक विचारपाक जाय. मात हांव एक सांगपाक सोदता आनी हांवें कित्याक स्टेटमेंट केलो, हांवें कित्याक लागून म्हटलेलें की 39A गोंय काबार करतलो. हांव तुमकां सांगता की ह्या अमेंडमेंटाच्या अंडर 3 जून 2025 हांगा एक नोटिफिकेशन आवट जाल्लें आसा. हें रिसंट नोटिफिकेशन आसा. त्या नोटिफिकेशनान टीसीपीन 39A जो आसा ती एप्लिकेशन सगळी स्क्रुटिनी केली म्हणटा आनी ती स्क्रुटिनी करून बोर्डान घातली. म्हटल्यार तांचो टीसीपीचो बोर्ड आसा, त्या बोर्डान सगळे तुमकां नांवां आवट करता, बोर्डान कोण कोण आसा ते ह्या बोर्डा कडेन डिस्कशन जालें म्हणटा. आनी आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघाचो एक जो हें आसा तोय सर्वे नंबर आसा 94/1 हेजेय आमी ऑब्जेक्शन रेज केल्लें. आनी हांगा हेतून 5 सद्याक 5 तेंच्यांनी अप्रुवल्स दिल्लीं आसा. 5 अप्रुवल्स जो 39A अंडर 5 ऑल ओव्हर गोवा 5 अप्रुवल्स दिल्ली आसा. आनी तितून एक आमचे सांत आंद्रे मतदारसंघाचे आसा सिरियल नंबर 3. हितून कोण आसा, होय भायलो आसा जयदीप सिमरिया POA होल्डर म्हणून नाव आसा तेंचे. राजेश तुलसीदास हाती एंड तरमती तुलसीदास हाती हेजे नावार हे रजिस्टर आसा. 94/1 आनी 94/0 असो हेजो सर्वे नंबर आसा. बांबोलीम तिसवाडी विलेज हो झोन जो आसलो, जो एक्चुअल झोन एज पर द रिजनल प्लॅन जो झोन आसलो तो पार्टली सेटलमेंट, पार्टली नॅचरल कवर विथ नो डेव्हलपमेंट स्लोप आनी टोटल एरिया 32,800 स्क्वेअर मिटर्स. आनी तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलो की हो आमकां सेटलमेंट करपाक जाय. 20,754 स्क्वेअर मिटर्स जे आसा ते आमकां सेटलमेंट करपाक जाय म्हणून सांगलें. आनी आता जो अप्रुवल जो टीसीपी बोर्डाच्या थ्रू मेवला, टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या थ्रू मेवला, तो अप्रुवल आसा अप्रूव्ड फॉर चेंज ऑफ झोन an area of 6,600 square meter from natural cover. म्हटल्यार तुम्ही शिता नॅचरल कवर टू सेटलमेंट झोन हे तांकां करपाक दिला. an area of 14,154 square meter from natural cover to no development slope to settlement being with permissible gradient. म्हटल्यार कितें फ्रॉम नॅचरल कवराच्या तेंच्यांनी नॅचरल कवर विथ नो डेव्हलपमेंट स्लोप म्हटल्यार नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा त्या नो डेव्हलपमेंट स्लोपाक पासून तेंच्यांनी सेटलमेंट केलो. आता हे टीसीपी डिपार्टमेंट हितून टोटल 5 लोकेशन आसा. आता एक फर्स्ट आसा तो लोकेशन फर्स्ट आसा आमचे तिवरे फोंडा म्हणून, दुसरे आसा मोर्जी पेडणे, तिसरे आसा बांबोलीम तिसवाडी, चौथे आसा पार्से पेडणे आणि 5वे आसा पार्से पेडणे. आता ह्या सगळ्यांका जी ऑब्जेक्शन्स आम्ही रेज केल्ली हांवें आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघाचे हे बांबोलीम विलेज 94/1 हेजे ऑब्जेक्शन रेज केल्ले आणि हे ऑब्जेक्शन तुमकां हांव मुद्दम वाचून दाखोवंक सोदता. ऑब्जेक्शन टू द झोन चेंज proposed for survey number 94/1 बांबोलीम अंडर सेक्शन 39A ऑफ द टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट हे आम्ही ऑब्जेक्शन रेज केल्ले आणि हितून आम्ही क्लियर कट घातलेले की तुम्ही ट्रान्सपरन्सी दवरिना, लोकांक काय सांगिनासतना तुम्ही हे गॅजेटान आउट केले आणि तुम्ही हेचेर ऑब्जेक्शन व सजेशन मागली आणि हितून ट्रान्सपरन्सी तुमची कांयच नासली. दुसरो आमचे पॉइंट आसलो की
ही जी एरिया आसा ही नॅचरल कवर आसा, मोर देन 25% नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, जी स्लोप सारको ग्रेडियंट सामको डेंजरस आसा आनी तेचेर कांयच करपाक शकना ते आहले. मागीर फुडें आमचे आहले की नॅचरल स्प्रिंग, बांबोलीम स्प्रिंग हांगा फामाद आसा, गोंयांत सगळ्यांकून चड स्प्रिंगी आसा जाल्यार ह्या कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन आसा. आनी बांबोलीम स्प्रिंग जी आसा जी उदक रिजर्व करून दवरता, ह्यो स्प्रिंग डॅमेज जातल्यो, तेंचे एम्बांकमेंट आसा ते काबार जातले आनी सगळे स्प्रिंग हे काबार करतले, ट्री कटिंग करतले, थंय मागीर उदक सारकें जनरेट जावचें ना हें आसलें. मागीर चवथो जो आमचो पॉयंट रेज केल्लो आमी तो पॉयंट आहलो हो जो प्लॉट आसा हो बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट आसा आनी हांगा एज पर रिकॉग्नायज्ड इन रिजनल प्लॅनान हे रिकॉग्नायज केल्ले आसा. आनी हांगा 92 बर्ड्स आसा, बर्ड स्पिसीज आसा, तितून इन्क्लुडींग मालाबार प्लेड हॉर्नबिल्स आनी ब्लू फेस्ड मालकॉज, म्हटल्यार ह्यो ज्यो एंडेंजर्ड स्पिसीज पासून आसा, ज्यो बर्ड स्पिसीज आसा ह्यो पासून वायल्ड लायफाच्यो हांगा स्पिसीज मेळटा, हेय आमी ते थंय आउट केल्ले, आमी ऑब्जेक्शनान रेज केल्ले. तशेंच डिफरंट स्टेप स्लोप्स आसा जे मार्क केल्ले, नो डेव्हलपमेंट झोन आसा सो तोय मार्क केल्लो. लँडस्लायड जावपाची शक्यता आसा समज तुमी हांगा तांकां परमिशन दिल्ली आनी हें समज जालें जाल्यार वायनाडान तशें लँडस्लायड जावन कितलेशे जाण पिड्ड्यार जाले, तशेंय जावपाक शकता हेंय आमी सांगलां. तशेंच आनीक 6th आमी घातलेलें की दिस प्रॉपर्टी, ही प्रॉपर्टी जी आसा ही नो डेव्हलपमेंट नॅचरल कवर आसा, नॅचरल कवर्स प्रिजर्व करपाचे. हे गोवा स्टेट क्लायमेट चेंज एक्शन प्लॅन हितून हो गोल आसा की हे प्रिजर्व करपाक जाय आनी जे समज प्रिजर्व करिना क्लायमेट चेंज वाडत रावतले, होय आमी हितून प्रश्न घातलो. आनी अशें आनीक जे घातलेले ते आनीक जो आमचो फुडलो हे आहलो पॉयंट आहलो तो म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर. तुम्ही पळयता आसतले आयज सारखे आमकां रोड सारखे आसना, आमकां सारखे उदक सप्लाय मेळना, आमकां मोर देन 2 MLD वॉटर सप्लाय लेस आसा, कमी मेळटा आमच्या सांगेंद्रे मतदारसंघात. तशेंच रोड जे आसा ते सामके नॅरो आसा, बारीक आसा, आमकां पावर सप्लाय सारकी जायना, मदीं मदीं आमची प्लाव फ्लक्च्युएशन जाता. सो अशे इतले इश्यूज आसून बसून आनी गार्बेज फेसिलिटीज सारकी ना, सारके ड्रेनेज सारखे ना, सो असे कितलेशे इश्यूज आमी फेस करता, लोक आमकां सांगता. आनी इतले इश्यूज आसून बसून काय सारखे प्लॅनिंग करिनासतना ग्राउंड वॉटर कितले आसा, ग्राउंड वॉटर कशें काबार जाता हे कांयच प्लॅनिंग करिनासतना ह्या TCP डिपार्टमेंटान आनी ह्या बोर्डान TCPच्या ह्या विश्वजीत राण्यान हेंकां परमिशन ग्रांट केल्ली आसा, TCPन हेंकां परमिशन ग्रांट केल्ली आसा. आतां गोंयकारांनी चिंतपाक जाय, आमी प्रत्येक वेळा आमी ओपोज करता, आमी आवाज काडटा, आमी प्रोटेस्ट वयता, आमी परत परत सांगता, पण हो BJP सरकार अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तांचो जो TCP मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे तो म्हणटा आमी लिगलायज करून वयता आनी सगळे आमी फुडें व्हरता. आतां हेतून लिगल कितें आसा? नो डेव्हलपमेंट स्लोप तुमी कन्वर्ट करता, तुमी नॅचरल कवर कन्वर्ट करता, ती लँड यूज सगळो चेंज करून उडयल्लो आसा. आमची जी इकोलॉजी आसा ही इकोलॉजी तुमी टोटल डॅमेज करून उडयल्ली आसा आनी हे प्रत्येक वेळा आमी पळयता. थंय नरेंद्र मोदी जो प्रायम मिनिस्टर आसा हो व्हडली व्हडली भाशणां दिता, मन की बात उलयता, मन की बातान म्हणटा आमकां एनवायरमेंट राखपाक जाय, आमकां आमचे जे आत्मनिर्भर भारत करपाक जाय, गोंयान तांचो प्रमोद सावंत म्हणटा आमकां स्वयंपूर्ण गोंय करपाक जाय. आनी आयज हे दिसून येता की ह्या सरकार हो सरकार आसा हो दिल्लीकारांचो सरकार जाला. ह्या दिल्लीकार हे भायले जे लॉबी आसा हेंकां गोंय विकूंक सोदता आनी गोंयचे जे जमनी आसा ते कन्वर्ट करता. आतां हितून कितें आसा, कसले करप्शन आसा हे लोकांनी डिसायड करपाक जाय. मात एक तुमकां सांगूंक सोदता की प्रत्येक वेळा आमी हे जे इलिगल जी कामां करता, इलिगल हे अशे TCP डिपार्टमेंट जावं बाकीचे डिपार्टमेंट आसा हेचेर आमी परत आवाज उठयता. लोकांचो सपोर्ट हांगा खूब गरजेचो आसा. हो विश्वजीत राणे थंय GMCन वचून नाटकां करता, तेका आवाहन करता की तेणें वचून TCP डिपार्टमेंटान पोवचें, ह्या बोर्डान बसून तूं हांगा पास करता, ह्या बोर्डान बसून तूं आपणाक जाय तशी लँड यूज चेंज करता आनी गोंय सोंपोवपाक उठता. फुडल्या पिळगेच्या मातशें तरी चिंतपाची गरज आसा. आनी ही म्हाका दिसता हेका मातूय पडलेलो ना, हेका मात म्हटल्यार मात पडलेलो ना, तेका फक्त पडला आपणाची कशी पोटां भरतली. आनी ही इलिगल लॉबी जी आसा, ही भायली मायग्रंट भायले लॉबीज जी आसा, दिल्लीकारांची लॉबीज आसा, हेंकां कसो सपोर्ट करपाची इतलेच पडला. आनी गोंयकारांक मागता, आतां हेजेर आमी लिगल एडवायस घेतलेत, पण हांव गोंयकारां कडेन मागता की हो विश्वजीत राणे जो नाटकां करून दाखयता, फोटिंगपणां करून दाखयता, नाचोन दाखयता, बेश्टेच उमेदीन हाडून दाखयता, हेल्थ मेळावे घेता, अरे कितें फायदो ताचो? जेन्ना गोंयान गोंयकारांक जमनी तोडची ना, गोंयच्यो जमनी सगळे भायल्यांक वयतले आनी भायले जाय तशे आमकां रूल करतले, तेन्ना कितें फायदो? हेजो कितें फायदो? अर्थ कितें उरला हेजो?
तुका इतले आसा ना तुझे 70 वचून करून दाखय मरे. आमच्या सानांद्र्यान येवन कित्याक करता नाटकां हे देका विश्वजीत राण्याक हेच्या पयलीं सांगला तुका आमी रावंक दिवचना तुका सुशेग दिवची ना आनी हेच्या फुडें पासून तुवें जितली सानांद्र्य मतदारसंघात तुवें जितली नाटकां केल्या हेच्या फुडें पासून तुका माल पडटली. तुजे 2 स्टॉप ऑर्डर ऑलरेडी काडलेले आसा. हेच्या फुडें तुवें आनीक कितें केलें तेकाय एक्सपोज करतले आनी हो विश्वजीत राणे हेका न्हीद पडपाची ना. आमी एक सांगपाक सोदता हो बीजेपी सरकार आसा हो गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा, गोंयकारांक काबार करपाक उठलेलो आसा. गोंयचे निसंधान म्हटल्यार गोंयकारांक कांयच दवरची ना, गोंयचे फुडले पिळगेक कांयच दवरची ना. सो एक याद धरा गोंयकारांनो की आमी समज आयज जागे जायना, आमी समज आयज आमच्या गोंया खातीर उठना, आमच्या भुरग्यां खातीर उठना जाल्यार गोंयकारांक आनी गोंयचे फुडले पिळगेक कांय दवरपाचें ना. जसो विश्वजीत राणे स्टेटमेंट करता की 39 आमदारांक कांयच पडलें ना, तुका कित्याक पडला. हांव परत तुका एकदां सांगपाक सोदता आमकां गोंयचे पडला तेका लागून गोंयान क्रांती करपाक लागून भायर सरले. आमी तुज्या भशेन फोटिंगपणां करपाक भायर सरना, तूं कशी नाटकां करता ती करपाक भायर सरना. सो गोंयकारांकडे एकूच रिक्वेस्ट आसा की अलर्ट रावा, तुमच्या गांवांत कितें जाता ते पळयात आनी अशें समज कितें घडटा जाल्यार ताचो विरोध करपाक भायर सरात. देव बरें करूं.